Hello guys, welcome to my channel. जिचें नाव आसा गोवन सीजन एंड स्पाइस. सो आयज तुमकां हांव बरी यम्मी एंड टेस्टी रेसिपी शेअर करता. जिचें नाव आसा पंपकीन रवा फ्राय. सो पंपकीन रवा फ्राय घेवपाक हांवें हांगासर पंपकीन घेतला. तितून आतां घालता मीठ, गरम मसालो. हांवें हांगासर 2 तरेचे गरम मसालो घातला. आतां हांव घालता रेड चिली पावडर, आतां घालूया हळद आनी आतां हांव घालता इल्लोसो जिरा पावडर. हितून न्हू मातशी बरी टेस्ट येता. आतां आमकां हांकां बरें न्हू मिक्स करून घेवपाक जाय, जेणे करून मसालो बरो सगळ्यांक लागतलो. हांगा पळोवंक शकता तुमी हांवें बऱ्या तरेन अशें मिक्स करून घेतलेलें आसात. तुमकां जाय जाल्यार तुमी दवरूं बी शकता, नाजाल्यार सोमतेच फ्राय बी करूं शकता. आतां आमी तांकां हांगासर रोवलान घेवया आनी हे न्हू खावपाक खूब बरें लागता. सो अशे तरेन हांवें सगळ्यांक रोलान घेतलेलो आसा. आतां हांव कायल्यान घालता तेल. आमचें तेल बरें तापतकूच आमी भितर कापां घालपाक जाय. आतां ताका दोनूय सायडीन बरें फ्राय करून घेयात. आनी हांगासर तुमी पळोवंक शकता म्हाजी पंपकीन रवा फ्राय रेडी आसा. तुमी बी ही मुद्दाम ट्राय करून पळयात, खूब बरी लागता. आनी तुमकां जर म्हाजी रेसिपी आवडली जाल्यार लायक, शेअर आनी कमेंट करा. थँक्यू.